and present flower bouquet to our guests. मैडम असं राहा जो तेरे होठों पे है वो गीत अब अपना जो सीना तान के तू चले उठता है अपना जकीले ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणपाक सोदता. हे जे आमचे सगळे गेस्ट येयला, आमचो योगा गुरू दामोदर सर, हेंच्यांनी सगळ्यांनी म्हाका मोटिवेट केलें हें कॉम्पिटिशन मिन्स ऑर्गनायज करपाक वुमन्सा खातीर. हांव 2 जाग्यार लेडीज क्लासीस घेता. सो तेमी अशे म्हणजे इतके फ्लेक्सिबल आसात की म्हणजे भायल्या लोकां जितके म्हणजे तितके फ्लेक्सिबल नासता तितके म्हाज्या क्लासीन म्हाका फ्लेक्सिबल मेळ्ळें. म्हणून तेमी सुद्दां खंय तरी म्हणजे तांकां बीन चान्स मेळपाक जाय की पार्टिसिपेट करून तेमी सुद्दां म्हणजे तेंचे टॅलंट तांकां दाखोवपाक मेळपाक जाय. म्हणून हांवें कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केलें आणि हांव 2 जाग्यार क्लासीस घेता. एक हांगा सड्यार आणि एक जेट्टी घेता. म्हाज्या वांगडा दिबीत सुद्दां आसता क्लासीस घेवपाक. आणि दामोदर सर म्हाका खूब हेल्प करता आणि मिन्स सगळे आतां जे कितें आतां हे सगळे सराचे क्लासीस, सराच्या अंडर हांव जस्ट क्लास घेता आणि सगळ्यांक म्हाजे टीम आणि जे कोण आसा गेस्ट सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा. राहा आयज गोवा स्टेट योगा अकॅडमीन जे प्रोग्राम आयोजीत केल्लो आसा स्पेशली बायलां खातीर इंडिपेंडन्स डेच्या निमतान. आणि हांवें पयलें की कॉम्पिटिशन दवरला योगाचे आसन करपाचे आणि तशेंच स्वीट डिश कॉम्पिटिशन. हे तेंच्यांनी फर्स्ट टायम हो प्रोग्राम असोच आयोजीत केल्लो आसा आणि हांव तांकां ऑल द बेस्ट म्हणटा. फुडें सुद्दां हे फ्युचरान अशेंच एक बायलां खातीरूय प्रोग्राम करपाचे म्हणून. योगाक तितके इम्पॉर्टन्स दिनासलेले बट आयज योगा म्हणटकीर न्ही इंडिया एक कनेक्ट जाल्लो आसा योगा खातीर. कित्याक की जेन्नासून मोदीजी येयला तेन्नासून योगा खातीर एक स्पेशल कॅबिनेट सुद्दां तेणी हें केलें. आमचे श्रीपाद भाऊक तेंच्यांनी मिनिस्टर केल्लेले तेन्ना. आणि हांवें पळयलां की खुबशीं जी अबाव 45 इयर्स आसाची बायलां तेंच्यांनी सुद्दां पार्टिसिपेट केली. खंय ना खंय आमकां म्हणल्यार बायलांक एक इन्स्पिरेशन कशी की एज डजंट मॅटर. आमी खंयच्या वर्सा अशें आमी 40 वर्सां जातकीर खुबश्या बायलांक पळय आमी आतां म्हातारी जाला म्हणटा. सो ते लोकांनी म्हणपाचें न्हू, बायलांनी म्हणपाचें न्हू. एज कोणाकूच आडोवंक शकना. खंयच्या एजीचेर तुमी कितें शिकोवंक शकता, फुडें सरोंक शकता. हांव अशेंच सगळ्या बायलांक फुडें सरोंक जाय म्हणून हांव हो प्रोग्राम न्हू योगा न्हू सगळ्या फिल्डान तेंच्यांनी फुडें सरोंक जाय इतलें सांगता तांकां. आनी बायलांक नांवूय बरें दिलां तेंच्यांनी, स्ट्रॉंग वुमन
स्ट्रॉंग नेशन. ऑफकोर्स बायलां साठी आमची इतली मल्टी टास्किंग आसा, दादल्यां कडेन जितली कामां जावंक शकना ती बायलां एका दिसान घर सांबाळटा, भायर भुरग्यांचे वयता स्टडीज. तशेंच आतां बायलां स्कुटरी हे ते सगळे जाणा जाल्लेले आसा, सो भुरग्यांक सुद्दां पावोवपाची पयलीं घोव काम करताले, आतां ना, ते सुद्दां कामां बायलांनूच घेतलां. तशेंच भायरूय ऑफिस सांबाळटा, घर सांबाळटा, इतले सगळे करून सुद्दां ती रातची सुद्दां सगळ्यांक लास्टाक न्हिदता. सो इतली आमची बायलां आसा पळय, तांकां अंडर एस्टिमेट कोणीच करपाची न्हू. ती ऑलवेज ती एक देवीचें रूप आसलेलें, काली जाली आनी सगळ्या वटेनसून बायलां स्ट्रॉंग आसा. अशें हांव तांकां ऑल द बेस्ट म्हणटा फुडल्या फ्युचराक सुद्दां. थँक्यू आनी तुमकां म्हाका हांगा आपयलें म्हणून थँक्यू. ऑर्गनायज जाता एक्चुअली माझे प्लॅन म्हणजे अश्विनीचे प्लॅन आसलेले. हे आमी आतां इतले वर्सां भुरग्यां रावन करताले प्रोग्राम. आमी भुरग्यांनी कॉम्पिटिशन बी केल्लें आसा. फर्स्ट टायम लेडिसां करया म्हणपाक लागलें, तें आमी हा म्हटलें. आनी जें कितें आमी स्वता करूं ना, तें स्वताच्या खर्चान सगळें आपुणूच सगळें केलां तेणें. सो हें सगळें एक सेटअप जें केलां तें आमी ताका फक्त फाटल्यान सपोर्ट केला आनी कांयच ना. बाकी सगळें तेणें आपूण स्वताच केलें. I'm very grateful to the Goa State Yoga Academy for having felicitated me here as one of the most empowered and a powerful woman. In fact, gives me great pride because Miss Ashwini was my student. She's an alumni of Divyar Higher Secondary School, but a shy girl. But I see her today totally empowered and running an academy and also being in the forefront as far as yoga is concerned. And today she has compared, she's the president of this academy. So very happy to know that these women are moving forward. Mahatma Gandhi has said, educate men, you educate an individual. But educate a woman or a girl, you educate the whole generation. And that is what we normally see, as ma'am had already expressed her views. We see the woman, if she is empowered, she can go to the greatest of the heights. We have already witnessed what happened when we had the Pahalgam war. The women were the one who were also leading. And yes, as myself as a woman, I try to get as many women in the stronghold. Yesterday itself in my school, I had a career guidance course for all my girl students, where my alumni from Divyar Higher Secondary School, who are really doing well, were invited and they were so happy to interact. I was also very happy to interact with Ashwini and the other yoga. Very surprised to see the performance which was put up by the ladies in yoga. Though age is catching up, but we see age is just a number. Because there were two, I felt that I should also lie on the floor and do some exercises with them. Because once upon a time, I was also a very strong sportswoman. Thank you.